हाय, कशी आसा तुमी बरा? आज हांव कोंकणींत व्हिडिओ करते आसा. कित्याक म्हळ्यार हांव मंगळूरकारांचे फेमस रेसिपी दुकरा मासाची बाफात करते आसा. ताका आमी म्हळ्यार मसालो वांटून आज म्हळ्यार आमचे व्हडले फेस्त, त्या देखून हांव 5 किलो दुकरा मास रांदते आसा. त्या खातीर हांव ताका मसालो वांटून घालते आसा. थोडी जाणां ताका बाफात पावडर घालून काली करतात, ते तितले टेस्ट जायना. बाफात पिठो घालून केल्यार ताजेत घाट आसता. हे मसालो वांटून घाल्यार मस्त टेस्ट जाता. मसालो वांटून ताका दुकरा मासाक बरें धुवन एक अर्दो घंटो नाजाल्यार 1 घंटो म्हणसर ताका मसालो मॅरिनेट करून दवरचें. त्या वेळार ताका बरें मसालो ओडटा, मागीर ताचे उपरांत उकडीचे. मस्त टेस्ट जाता तशें केल्यार. हांवें केदाळारी दुकरा मास करतना तशेंच करचें. टायम आल्यार अर्दो नाजाल्यार 1 घंटो मसालो घालून बरें मॅरिनेट करून दवरचें. ताचे उपरांत उकडचें. मस्त टेस्ट जाता. तुमी हांवें केल्ल्या पर्यंत करा, जाल्यार मस्त टेस्ट जाता. आनी हाका काले बरो मसालो जाय, पियाव आनी कितले जाय म्हणून हांव तुमकां दाखयता. येया. हाय, कशे आसा तुमी? आज हांव मंगलोरियन स्पेशल रेसिपी दुकरा मासाची बाफात करते आसा. हांगा हांवें 5 किलो रांदते आसा. हांगा हांवें 2 टीस्पून टेबल स्पून लेकार कणपीर काडून गेल्या 5 किल्याक. ताच्या उपरांत 3 टेबल स्पून मिरयां काडून गेला आनी 3 टेबल स्पून जिरें. ताच्या उपरांत 2 टीस्पून सासांव घालून गेलें. ते हांवें रोस्ट केलें. आतां रोस्ट करून मिक्सी जारीक घालते आसा. आनी हांगा हांवें 100 ग्राम बेडके मिरसांग काडून गेल्या, ते रोस्ट करया. मसालो रोस्ट करून दुकरा मासाक घाल्यार बरें टेस्ट जाता दुकरा मास. आतां मिरसांग रोस्ट जाले, हे मिक्सरान घालता. ताच्या उपरांत हांगा हांवें 12 लवंगां काडून गेल्यात आनी 500 ल्हान कुडके तिखे साल. मागीर ताच्या उपरांत एक 3-4 पत्रे, जाई पत्रे म्हणटात पळय, ते काडून गेलां. ते इल्ले रोस्ट करया. ताच्या उपरांत एक व्हडलो कुडको आमचाण काडून गेल्या. ताच्या उपरांत एक 2 टीस्पून हांवें टर्मरीक पावडर. आतां हांव पयलें हाचो पावडर करता. पावडर केल्यार मागीर वांटूंक इजी जाता. त्या खातीर हांवें पावडर करून जालो. ताका आतां इल्लें उदक घालून परतून नायस जावन ग्रायंड करचें पडटा. नायस सायजाचे मसालो, नाजाल्यार बरें जायना. आतां हांवें हे मसालो 2 पटी वाटले, म्हळ्यार 5 किलो दुकरा मासाक न्हय. हांगा हांवें 1 किल्याक 4 पियावा लेकार काडून गेल्यात, क्यूब केल्यात. आनी 5 कांदे लसूण. ताच्या उपरांत 5 किल्याक 4 लेकार तरणी मिरसांग. ताच्या उपरांत व्हडलो कुडको आलें. ताच्या उपरांत आतां मासाक बरें करून धुवन मासाक हांवें मसालोय घालो. ताच्या उपरांत हांवें अर्दो मात घाला मासाक. आतां अर्दो दवरला. ताच्या उपरांत आतां मोठें मीठ घालतें आसा. मोठें मीठ घालून एक घंटो बरें मिक्स करून पुरा मसालांनी 1 घंटो मॅरिनेट करूंक दवरल्यार मास बरें ओडटा ताका मासाक मसालो. ताका टेस्ट जाता बरें मास. बरें करून मिक्स करया. हांवें व्हडली रुंद हांडी काडून गेल्या, म्हळ्यार मिक्स करूंक बरें जाता आनी इजी जाता म्हणून. आतां मसालो बरो मिक्स करून जालो. आतां 1 घंटो मॅरिनेट करूंक दवरया धामणें धांपून. आतां 1 घंटो जालो, हांवें गॅसार दवरला हांडी.
ताका मिक्स करूंक एक व्हडली रुखाची दोय आयल्यार बरें जाता मिक्स करूंक. म्हज्या कडेन ना तें आतां म्हळ्यार कुलरान तो मिक्स करचें पडटा. आतां धांकणे धांपून इल्लो वेळ उकडया. आतां मांस अर्दें उकडलें, ताका अर्दो पियाव काडून दवरलो न्ही तो आतां घालते आसा हांव. तो कित्याक अर्दें उकडल्यार घालचें म्हळ्यार मागीर लास्टाक मांस उकडून जाल्या उपरांत तो पियाव आमकां तोंडाक खावंक मेळटा ना, मस्त टेस्ट बरें जाता. पियाव खावंक मेळाचें जाल्यार बरें जाता. त्या खातीर हांवें अर्दें उकडल्या उपरांत घालो. आतां हाका इल्लें तिखशें उणें आसा, त्या खातीर हांव साविता बापात पावडर घालते आसा. तिखशें सामा जाल्यार घालीचें म्हणना, म्हाका इल्लें उणें म्हणून दिसता. त्या खातीर हांव 3 टेबल स्पून हांवें साविता बापात पावडर घालो. बरें करून मिक्स करया. आतां हाका इल्लें आमचाणी उणें आसा, त्या खातीर हांव 3 टेबल स्पून शिरको घालते आसा. मिक्स करया बरें करून. फ्रेंड्स, दुकरा मांस रेडी जालें. रुचीक मग कोडेलकारांचे दुकरा मांस बापात रेडी जालें. फ्रेंड्स, रुचीक दुकरा मांसाचे बापात रेडी जालें. तशें मसालो वांटून घाल्यार मस्त टेस्ट जाता. बापात पावडर घालून करशाकी बापात पावडर घाल्यार ताचो तो घाट येता मस्त. आनी मस्त दुकरा मांस रांदतना बापात पिठो घालून रांदल्यार तसोच घाट चड आसता, टेस्ट जायना. त्या खातीर मसालो घालून वांटून घाल्यार मस्त टेस्ट जाता. तुमकां ह्यो व्हिडिओ लायक जाल्यार सबस्क्रायब करा आनी लायक करा आनी शेअर करा. थँक्स फॉर वॉचिंग. टेक केअर. बाय.